आज तुमच्या पायाकडे येयल्लो आसा संदीप जो असा उमेदवार आसा आमचो भारतीय जनता पक्षाचो जिल्हा पंचायतीचो त्याच्या वांगडा सगळे हात कार्यकर्ते त्याचे मित्रगण त्यांच्या मध्ये सदांच एकवट रावचो तो जे कितें कार्य करूंक सोदता पळय तेका तुवें हातभार लावचो तेका आशिर्वादान दवरचो सगळ्यांची एकजूट दवरची तेका सदांच लोक कार्य करपाक तेका उर्बा दिवची आरोग्य दिवचें आनी तेच्या वांगडा जे कोण येता पळय त्याच्या मध्ये मतभेद जायनासतना हो जो त्यांनी बरे कार्याक आरंभ केला पळय त्या कार्याक ते सुयश दिवचे आणि बरे करचे देवा भारतीय जनता पक्षाचा राष्ट्रवादी महाराज की राष्ट्रवादी महाराज की तुला सौगाल आहे हो एक संदीप बांदेकर जो खडेकार आमकां कार्यकर्तो मेळिल्लो आसा बीजेपीचो कार्यकर्तो आनी हो उमेदवार म्हणून पक्षान दिल्लो आसा ताका लागून सगळे जमिल्ले आसात आज पासून प्रचाराक सुरवात करता थोडे 8 दीस आसात सांगोळडा अशें आमी क्रमान पंचायत सगळे कव्हर करतले आनी जो उमेदवार पक्षान दिल्लो आसा ताका लागून आमी काम करतले तुमकां सांगिल्लेच आसा की आमच्या मदीं कसल्योच चिंतू ना मतभेद ना कांयच ना काय आसता काय लागे उसणे फुगणे सगळें आसता पूण तरी सुद्दां आमी एक आसात आमी एक जावन एक मुठीन धाकली मूठ 1.25 लाखाची अशें जर गरज धरलें जाल्यार संदीपाक आमी मोठ्या मेजॉरिटीन निवडून हाडटले आनी फुडें आमचे हे सीट जे आसा साळगांवचे ते बीजेपी पासून कोणूच हिरोवंक शकचो ना इतली मजबूत करतले की येणारो काळ हो येणारी 20 वर्सां म्हणा किंवा ताचो फुडलो काळ म्हणा हो बीजेपीचोच काळ आसतलो आनी आमचे जे उमेदवार आसूं कोणूय आसूं आमचो सद्या केदार बाब जो उमेदवार आसा तो मतदारसंघात बरें काम करता लोकांच्यो भेटीगाठी घेवप तांच्यो समस्या आयकप तांचे निराकरण करप आनी ती सोडोवपाचो प्रयत्न करता सगळ्यांक पावता सगळ्यांक धांवून वता तर सगळ्यांचे आमकां आशिर्वाद मेळटले जाणटे नेणटेचे आनी संदीप आमचो हो मोठ्या मताधिक्यान जेन्ना रिजल्ट जातलो इलेक्शन 16, 17, 18 तारखेर कितें रिजल्ट आसा तेन्ना आमकां कळटलें की संदीपाक जे तुमी मत दिल्लें आसा ते सार्थक जाल्लें आसा आनी पक्षाक आमी पाठबळ दिवन पक्षाक मोदीचे हात आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हात बळकट करपाचो आमी प्रयत्न करतले. हांव अविनाश नायक सांगोळडा एक्स सरपंच आनी प्रेझेंट पंच मेंबर. आमच्या झेडपी इलेक्शन 16 तारखेर आहा तेजे कॅम्पेनींग आयच्यान स्टार्ट करता सांगोळडा गांवाच्यान आनी कसलोच मतभेद धरिनासतना आयज जे फाटलें कितें जालां तें विसरून वचपाचें आनी सगळे आयज आमी परतून प्रवेश केल्लो आसा आनी भाजपान जो आमचो कॅन्डिडेट आयज भारतीय जनता पार्टीन दिलो संदीप बांदोडकर एका सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आनी सगळ्या लोकांनी 4 विलेजींनी एक ठाण निर्णय घेतलेलो आहा की एका भरघोस मतांनी निवडून हाडपाचो आनी आमचो आमदार केदार नायक हेचे नांव राखपाक जाय म्हणून सगळे जाण फुडें सरलेले आहा आनी हेच्या परस फुडें बसून आमी सगळे जाण एकठांय रावन सगळे भाजपाचे कार्यकर्ते आहात ते सगळे आमी एकनिश्ठ रावन सगळी लोकांची जी कामां आसा ती आमचो झेडपी जातलो आनी प्लस आमचो आमदारूय मेळोन आनी सगळे आमचे सगळे 6 विलेजीस ज्यो आसा आमच्यो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यो सगळे एकठांय रावन आमी सगळे काम करतले हे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयज आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा आनी सगळे आमचे सगळे पंच मेंबर सरपंच सगळे येयल्ले आसा. सालिगांव महिला मोर्चा अध्यक्ष प्लस सांगोळडा सरपंच आज झेडपी इलेक्शन आसा आमकां बीजेपीन कॅन्डिडेट म्हणून संदीप बांदोडकर हांकां दिल्ले आसा
तेन्ना आमकां ताका निवडून हाडपाकूच जाय, कित्याक आमकां भारतीय जनता पार्टीचें नांव वयर काडलेलें जाय आनी सगळे आमच्या सांगोळडाच्या ऑपोजिशन अशें कोणूच ना, सगळे तेच्या फाटल्यान आसा आनी ते नक्की निवडून येतले अशें हांव सांगतां. संदीप बांदोडकर आयज भारतीय जनता पार्टीन जी जिल्हा पंचायतची निवडणूक आसली बाय पोल, हितून म्हाका म्हाजेर विश्वास दवरून आमचो MLA तशेंच आमचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे हांगासरले तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे अध्यक्ष रमेश भाई, तशेंच हांगासरले सरपंच, सगळे पंच मेंबर्स, हांगासरले कार्यकर्ते, सगळे लोक हांगासर मोठ्या संख्येन जमलेले आसा म्हाका सपोर्ट दिवपाक. म्हाजेर विश्वास दवरला, तो विश्वास हांव केन्नाच कमी करून दिवचो ना. जे म्हाजे कडेन घडटलें, जे कार्य करपाक गावतलें, तें कार्य हांव सदांच ह्या रेज मागोस कॉन्स्टिट्युन्सींत हांव करपाचें काम म्हाजें दवरतलो. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या म्हाजे हे कार्यकर्ते, जे सरपंच, मेंबर्स, जे बाकीचे सगळे लोक हांगासर जमल्या, तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचे MLA, आमचो अध्यक्ष, तांकां सगळें चडांत चड देव बरें करता म्हणटा. म्हाका सपोर्ट दिवपाक हांगा येयला आनी लोकां कडेन हांव अपील करता, तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट म्हाका दिया. जे तुमचे जे कितें कामां आसा, कितें करपाक आसा, हांव सदांच फुडें आसतलो. MLAच्या सपोर्टान, आमच्या कार्यकर्त्यांच्या सपोर्टान सदांच फुडें आसतलो. आमची कामां कितें करपाक जाय ती करतलो. प्रमोद सावंत तशेंच रिस्पेक्टेड प्रेसिडेंट BJP सदानंदजी तानावडे यांच्या लिडरशिपाच्या अंडर गोंयान बऱ्या भशेन काम चल्लेलें आसा, बरें डेव्हलपमेंट जायत आसा. हें जाता आसतना आमच्या हितून एक बायपोल्स ZP इलेक्शनाक गेल्या ZP मेंबरान रिजायन जाल्लो, ताका लागून बायपोल्स आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां लागलेले आसा. BJPन एक बऱ्यांतलो बरो आमकां कार्यकर्तो संदीप बाब जो आमकां कॅन्डिडेट ह्या ZP इलेक्शनाक दिला. तो लोकप्रियय आसा, तसोच तेजो जो एक्सपिरियन्स आसा, तो ऑलरेडी 4 टर्म पंचायत मेंबर म्हणून ताणें काम केलां, सरपंच म्हणून काम केलां. सो डेव्हलपमेंट कशें करपाचें डेफिनेटली ताका खबर आसा. आमच्या ह्या 3-3.5 वर्सां फुडलो कार्यकाळ उरला, तितून आमकां एक बरोसो उमेदवार भारतीय जनता पार्टीन दिवन आयज आमी सगळे हांगा एकठांय जाल्या. हांगा ही कॅम्पेन सांगोळटा गांवाच्यान आमी फ्लॅग ऑफ करता. 16 तारखेक जे इलेक्शन जातलें, हांव सगळे कडेन मागता की भरघोस वोटांनी आमच्या संदीप बांदोडकर बाबाक जिखोवन हाडचो. तो डेफिनेटली डिजर्वींग कॅन्डिडेट ह्या आसा ZP इलेक्शनाक. हांगा तुमी पयले आसतले सगळे ह्या वाठारांतले सगळे लोक, पंचायत मेंबर, सरपंच सगळे जाणां आयिल्ले आसा कॅम्पेन सुरू करपाक लागून. आनी हेजेरूय दाखयतात की तो कितलो लोकप्रिय आसा आनी ताका कितलो वोट पडून तो कितल्या व्हडल्या मार्जिनान हांगा जिखतलो पळयता. भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमी कार्यकर्ते एकठांय जाल्ले, लिडर एकठांय जाल्लेले आसा. जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन्स 16 तारखेर आसा. आमचो सगळ्याच्या मतान, सगळ्यांच्या लोकप्रियतेन निवडून हाडलो आमचो उमेदवार आसा संदीप बांदोडकर. मदीं खूब अडचणी येयल्यो, खूब जाण तयार जाले आपूण रावपाक, पण निमाणे सगळ्याच्या लोकप्रियतेन, सगळ्याच्या मतानुसार एक निमाणो आमी कॅन्डिडेट तयार केलो की तो म्हणजे संदीप एक माजी सरपंच आसा, स्पोर्ट्स पर्सन आहा, मागीर समाजसेवक आसा. सगळे जाण ताका सपोर्ट दितले म्हणून आयज सगळे जाण येयले, तेजेसून उत्स्फूर्तपणे येयले. ते म्हणून कोणाक ते येना, दुबाव ना की कोणाच्या मनात तेच्या विरुद्ध अशें कांयच ना. सगळ्यान ताका सपोर्ट दितले आनी सपोर्ट दिवचो म्हणूनय आमी मागता. आयज आमी प्रचाराचो सुरवात करता हांगासर राष्ट्रवादीच्या प्रांगणात शिमेचेर सांगोळटा. हांगासर सुरवात जातली. सगळे कार्यकर्ते सगळ्या गांवांसून 6 गांवांसून येयल्ले आसात, सगळे पंचूय येयल्ले आसात आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपलो सपोर्ट दिल्लो आसा. कोणाच्याच मनान हेवे दावे कांय ना, रुसवे फुगवे कांय ना. सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणूनच येयल्ले आसात आनी संदीपाच्या प्रेमानूय येयल्ले आसात.